Good morning from Sambhajinagar to Dhule in between somewhere. So आयज आमचो रायडिंगाचो तिसरो दीस आणि आयचो तुम्ही पळोवंक शकता कपडे आमचे तुमकां आयचो सीन दाखयता तिसऱ्या दिसाचो. सो हो आमचे टेंट आसा हे पळय आमी हांगा लायल्या. डे सेकंड आमी हांगासर पावले आणि अशा तरेन आमी टेंट लायले. हो जो तुमकां दिसता तो घाट, ह्या घाटाचें नाव कितें तरी घाट कन्नड घाट समथींग नाव आसा पळय हांगासर. आनी बरी हिस्टॉरीक घाट हो. राती त्या ओनरान आमकां बरे गजाल सांगली. हिस्टॉरीक घाट म्हणजे हांगासर पयलीं ट्रेड बीन जातालो शिवाजी महाराजांच्या टायमार आनी त्या वेळचो घाट हो. अशा तरेन हो पळय कट करून आतां रोड केल्लो आसा आनी ह्या हिस्टॉरीक घाटान आमकां राती ट्रॅवल करपाची अनुभव घेवपाक मेळ्ळो. हांगाच्यान अश्यो गाडयो देंवतात वयल्यान वयतात आनी हांगा ट्रॅवल करपाचो अनुभव घेवपाक आमकां मेळ्ळो आनी मजा येयली ह्या घाटाक राती ट्रॅवल केल्या उपरांत. आनी हो घाट देंवल्या उपरांत आमी हांगासर पावले ह्या धाब्यार आनी कितें तरी खावन घेवया म्हटलें. सो हांगासर मागीर आमी डिनर केलो पळय हांगासर डिनर केलो. हांगा भायरूच चेअर लायल्यो. मागीर त्या सायडीन न्हावपाक अरेंजमेंट आसा थंयसर न्हावन बीन घेतले आनी गाडयो हांगा पार्क केल्यो आनी त्या ओनरान सांगलें आमकां तुमी हांगासर कॅम्प करपाक शकता बिंदास, नो प्रॉब्लम. जाय तितले न्हाया, कॅम्पिंग करा, न्हिदा, सकाळी उठा, सुशागाद चला. बेस्ट कॉपरेटीव मनीस आसलो. आनी अशा तरेन सेकंड डेचो एंड जालो. व्हेरी ब्युटिफूल, हॅप्पियस्ट जर्नी येस्टरडे ऑल्सो अँड लेट्स सी अबाउट टुमॉरो. आनी आयची जर्नी पळोवया आतां कशी जाता ती. तिसरो दीस. हे आमचे भावले हे पळय हे दोनूच भांडो आसात आनी घालून वयतात आनी म्हाका नागडो दवरता आमचे. आनी तेका लागून हांव ह्या गार्डनान पळय ट्रॅप जावन उरला. भायर वचत जाल्यार धुल्लो आसा. आयज आमी आनीक भांडो घेतल्यो. ते सगळे शूज घालून येयल्ले आनी हांव खुबशे ट्रॅवल केल्ल्या कारणान थोडेशे खबर आसा प्रॉब्लम. 12 वरां 14 वरां शूज घालप पॉसिबल जायना. सो ह्या फावट हांवें क्रॉक्स टायप शूज हाडलेले आनी वीथ सॉक्स यूज करतालो सो दॅट वेंटिलेशनूय जाता आनी तितली गरमी जायना आनी बरें जाता ट्रॅवलिंग. शूज मागीर लद्दाख पावल्या उपरांत प्रिफर करतलो. तुमी गाडी बीन पळोवंक शकता म्हाजी चड व्हडली फॅन्सी ना, देसी बॉय कसो. इवन हांवें जॅकेट हाडूंक ना ह्या फावट. ग्लव्ज हाडल्या, शूज ना, सिंपल पॅन्ट. बिकॉज जितले हेवी कपडे घालता तितलो त्रास जाता. रायडींग जॅकेट, रायडींग शूज, रेसिंगाक कोताक येता ते लॉंग ड्रायव्ह जेन्ना 12-14 वरां गाडी चलयता तेन्ना त्रास जाता आनी जीव जाम जाता. सो एनीवे आतां भायर सरता आमी आनी नेक्स्ट अपडेट तुमकां दिता. आतां हांगाच्यान भायर सरपाचो टायम येयल्लो आसा आमचो. वायंड अप करता सगळे आनी हांगाच्यान फुडें वयता.